सरकार म्हणता शेतां करात, आमचो तुमकां पुराय तेको, पूण खरेंच सरकार शेतकारांक मदत करता वय? काणकोण आंबावलेच्या शेतकारांक सरकाराची कसलीच मदत मेळनाशिल्ल्यान ते आजून मेरेन पारंपारीक पद्दतीन शेतां करतात. संबंधित यंत्रणेक कितलेशेच फावट कागाळी केल्यो, पूण पदराक मेळ्ळी ती पोकी आश्वासना. शेतकारांचे उमाळे आयकयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार. सरकार गरिबां खातीर आनी खास करून शेतकारां खातीर कितलेशेच येवजण्यो काडटा, वेगवेगळ्यो नव्यो नव्यो पॉलिसी काडटा, पूण ह्यो सरकारान काडिल्ल्यो पॉलिसी आनी येवजण्यो प्रॅक्टिकल गांवच्या लोकां खातीर पळयल्यार जाल्यार कांयच कामाच्यो नासता, कांयच फायद्याच्यो नासता. कारण गांवची जॉग्राफी वेगळी आसता आनी गांवची परिस्थिती वेगळी आसता. खास करून जर आमी शेताच्या पॉलिसीच्या बाबतीत जर उलयले जाल्यार सरकारान जी पावर टिलर आनी वेगवेगळी जी पळय मशिनां काडलां ती गांवच्या शेतकांक अजिबात फायद्याची नासता. कारण इतल्या खातीर गांवची शेतां जी आसा ती वयर सकल स्वरुपाची आसता, आड्याची आसता आनी ती वेगवेगळ्या कुणगेच्या स्वरुपान आसता. आनी जेन्ना मसनां यूज करता त्या वेळाचेर ह्या कुणगेंतल्यो मेरो फोडच्यो पडटा आनी त्याच बरोबर जमनीचे जे बरे ऑर्गन्स आसात तेय पिड्यार जाता. ताका लागून कांय लोकांनी, खास करून गांवच्या लोकांनी, हे जे सरकारान ज्यो पॉलिसी काडला आनी नवे जे इक्विपमेंट दिला त्यो बाजूकूच दवरला आनी आपली ट्रॅडिशनल पद्दतूच वापरला. आयकुव्यात आमी खास करून आयज एडवोकेट जॉन फर्नांडीस हांची कथा आनी व्यथा कितें आसा ती. सगळे लोक जे फार्मर आसा ते सगळे नवीन टॅक्नॉलॉजी वापरता, ट्रॅक्टर्स वापरता, नुवपाची मशिनां वापरता, म्हणजे सगळे लेटेस्ट वापरता. जाल्यार तुम्ही अजूनही ट्रॅडिशनली सगळे फार्मिंग करता कित्याक लागून? हांगा ट्रॅडिशनला शिवाय आमकां पर्याय ना. कितें जाता म्हणल्यार आमगेले जे सगळे दोंगराळे जमीन जी आसा ती अनइव्हन सारकी लेवलाचेर ना. दुसरी गजाल आमी शेत आसा ते बांदी आनी एक बांदी थिंग, एक बांदी थिंग बांदी. आतां मशीन घातल्या कारण मशीन आमकां घालपाक मेळना, सो कसपाक थोडे घालतात कित्याक कसलें बारीक न्हय तें, पूण न्हवपा मशीन बी हांगा चलना कित्याक बांदे नाशिल्ले कारणान तुगेलें ताका तें शक्यच ना. दुसरी गजाल म्हळ्यार आतां जेन्ना लोक ट्रॅडिशनली मेथड फॉलो करतात तेन्ना ते बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट करपा खातीर हॅल्प करतात. म्हणटकीर सरकारान सरकार मॅकनायज प्रमोट करता बरें सांग, हातूंत कॉर्पोरेट इनवॉल्व जाता म्हणून करता काय म्हाका खबर ना. कित्याक आमकां जे मॅन्युअली करतात ते आमकां व्हडलेशी सबसिडी दिना, म्हणटकीर सरकारान आमकांय बी सबसिडी दिवची. दुसरी गजाल मॅकनायज करपा खातीर वो मॅकनिजम इंट्रोड्यूस करपा खातीर आमी सरकारा कडेन एक कडेन आमच्या शेतांचे सामके मागान करून हे केल्लें, प्लॅन दिल्लो. अजूनय ते मागान आमी सद्याक सर्वे जायना कित्याक फुडाराक लँड प्रॉब्लम जावची न्ही म्हणून आमी सरकारा कडेन तशें मागिल्लें, अजून तें करना. आनीक हिंग एक बांदी थिंग एक बांदी आशिल्ले कारणान तुगेलें मॅकनायज मदीं इंट्रोड्यूस केलें जाल्यार पूण तें आमकां इकनॉमिकल जायना, तितलोच टायम वयता. आनी हिंगा तुगे व्हडली मेर आशिल्ले कारण मेर मोडपा पडटात, मशीन तें घालपाक शक्य ना. ताका लागून आमकां बेजिकली हांगा ट्रेडिशनल वे ऑफ फार्मींग हें करचें, प्रॅक्टीस करचें पडटा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खनगांवकर आनी निखिल जल्मी.